नमन मरे कृपेन बोलले सुरेशपो तुझे ताय असा उस्तरेमध्ये तू सुदोवी आणि सुदोय तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सुरेशपो तुझे ताय असा उस्तरेमध्ये तू सुदोवी आणि सुदोय तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. भक्ता तुझे इष्टा सोम्या जेजूच्या कालचाच्या आमचे पासून विनंती कर. भगवंतामध्ये वेचून काढलेलो भगवंत सांजुजे जावच्या पोती अंकवार मारयेचो आनी बापोय समिया जेजू क्रिस्ताचो. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे तूं आमकां केदीस सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे तूं आमकां केदीस सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे तूं आमकां केदीस सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे तूं आमकां केदीस सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे तूं आमकां केदीस सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे तूं आमकां केदीस सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे तूं आमकां केदीस सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे तूं आमकां केदीस सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. सांजुजे इष्टा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या विनोद कोर आमचे पासून भाग्यवंतामध्ये वेचून काढलेलो भाग्यवंत सांजुजे. जावच्याक पोती आंकार मारीचो आनी सांबाळणार बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कालसाच्या विनोद कर आमचे पासून भाग्यवंतामध्ये वेचून काढलेलो भाग्यवंत सांजुजे जावच्या कोती आंकवार मारयेचो आनी बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकांताच्या वेळार. भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकांताच्या वेळार. सांजुजे इष्टा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या विनोद कोर आमचे पासून भाग्यवंतामध्ये वेचून काढलेलो भाग्यवंत सांजुसे. जावच्याक पोती आंकार मारीचो आनी सांबाळणार बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या नाकांताच्या वेळार. भाग्यवंता जुसे तूं आमकां केदीत सांडी नाका.
पावसाहेबा आमच्या मनांच्या नाकांताच्या वेळार Bagyunta Jose tu amka kedit sandinaka. पावसाहेबा आमच्या मनांच्या नाकांताच्या वेळार Bagyunta Jose tu amka kedit sandinaka. पावसाहेबा आमच्या मनांच्या नाकांताच्या वेळार Bagyunta Jose tu amka kedit sandinaka. पावसाहेबा आमच्या मनांच्या नाकांताच्या वेळार Bagyunta Jose tu amka kedit sandinaka. पावसाहेबा आमच्या मनांच्या नाकांताच्या वेळार Bagyunta Jose tu amka kedit sandinaka. पावसाहेबा आमच्या मनांच्या नाकांताच्या वेळार Bagyunta Jose ishta somya Jesucristaच्या कालसाच्या विनोद कर आमचे पासून भाग्यवंतामध्ये विचून काढलेलो भाग्यवंत सांजुजे जावच्या पोतयांक वान मारयेचो आनी बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी कांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आनी कांताच्या वेळार सुम्या जेजू इश्टा सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या विनोद कर आमच्या पासून आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पयत जावं तुजें राज्य आमकां यो तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं कशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दांड्यान पडून येवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान वरे कृपेन बोलले सुरेश पो तुजे ताई आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सुद्दां वेन सुद्दां तुजो पूत जेजू आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन मागणे सांजुजे ए भाग्यवंता जुजे हे भाग्यवंत जेजू, आमी तुका सोदता आमी तुका सोदता. आमच्या आकांताच्या वेळार आमच्या आकांताच्या वेळार आनी मजत घालून मजत तुजे बो एक बो भाग्यवंत पोतिनीची पोतिनीची वडा वडा बरोवशान बरोवशान तुजो आलाशिरो आलाशिरो आमी मागता मागता. ह्या त्या मोगाच्या मोगाच्या एकवटान तुवें केल्लोय सांगात सांता मात, कोत नासलेली नासलेली अंकुवार मारयेक देवाचे मायेक आनी आनी बापूयपणाच्या बापूयपणाच्या मोगा पासत मोगापासत जो तुवें जो तुवें केल्लोय केल्लोय बाडका जेजूचो बाडका जेजूचो आमी तुका आमी तुका प्रार्थना प्रार्थना घाल घाल म्हूण म्हूण तुज्या बोलेपणाची तुज्या बोलेपणाची दिश्ट आमचेर दिश्ट आमचेर वर्तता वर्तता म्हूण म्हूण दायज दायज जें जोडलां जोडलां सुम्या जेजू सुम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या रोगतान रोगतान आनी आमकां आनी आमकां तूं पाव तूं पाव दिवन दिवन तुजे पुदयेचो आलाशिरो आलाशिरो आमच्या आमच्या गोरजांताय गोरजांताय हे बो जांतेकायेच्या जांतेकायेच्या राखण्या राखण्या पवित्र फामिलीच्या पवित्र फामिलीच्या सांबाळ कोर सांबाळ कोर सोम्या जेजून सोम्या जेजून विचून काडलेले विचून काडलेले पोरचेचो पोरचेचो पयस काड पयस काड आमचे सोशिल्ली आमचे सोशिल्ली एबो एबो मोगाच्या मोगाच्या बापा बापा सगळी पेस्त पेस्त पोंतीची पोंतीची आनी आनी ओगुणाची ओगुणाची हे आमच्या बो बोलवंता आस्कार्या पाव तूं आमकां स्वर्गार तावन झूज करूंक आमी संवसारांतल्या दुस्माना लागीं आनी जे पोरी मागां तेंपार वाटायलोय मरणांतलो बाडका जेजू तेच पोरी आतां निवार सांता माद इगोर्जेक दुस्मानाच्या विघ्नांतली आनी सगळ्या नश्टांतली आनी सदांकाल जतन आमची एक एकल्याची कोर तुज्या आलाशिऱ्यान हे वरवीं घेवन आमी तुजी देख आनी तुज्या धिरान जिवच्याक शांतीपणी मोरच्याक संस्कायेन आनी मेळून घेवच्याक सस्नाचें सूख स्वर्गीचें अशें जावं Sople tudzie
सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार ह्याचे मिसाचे भेटेन ह्याचे मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिन वाचून जॉयविन सोजा हाच्या 21व्या जल्माच्या दिसाक देवाक सगळीं आमी दिन वाचुया आनी ताच्या गोराब्याचेर भरपूर आशिर्वाद मागुया. दुसरें दिसा आमी भेटयता हेलेना वाज ते सोंपून गेल्ल्या आमच्या भयणी पासत तिच्या दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज आमी दवरुया आपलो जल्माचो दीस मनयतात आमचे PPCचे वांगडी मार्टिना वाज तशेंच कामिलो फेर्नांडीस आनी रिचा गोन्साल्वीस देवान तांचेरय भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. देवाक दिन वाचुया आर्गां दिवया कित्याक देव आमचे पासत गोंयकारां पासत जाय तें बरें करता. भोव करून जी म्युनिसिपालिटीची इलेक्शन्स जें कितें सारकें नासलें तें सारकें करूंक सुप्रीम कोर्टान जी ऑर्डर दिल्या त्या पासत देवाक आर्गां दिवया. देव आमचे मागणें आयकता देखून आमच्या गोंयचे पासत मागुया. जितलें सगळें वायट आसा चुकीचें आसा आमच्या गोंयांत भोव करून राजकारणी मळार ताचेर आशिर्वाद घाल आनी तें सगळें निठायेर घाल. जे चुकलेले आसात तांकां निठायेर हाड म्हूण मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सायबा हांव पातकी मोची काकरूत कोर मुगार बाबा भयणीनो खालतिकायेन केल्ले मागणें देव आमची विनोती आनी आमची मागणी आयकता. पूण आमी तर गोरविश्ट मनान देवा मुखार येता तेन्ना देव आमकां किरीत भाशेन नाकारता आनी आमकां बाबा भयणीनो आमच्या ह्या गोरवाक लागून देव आयकूंक पावना. दर दिसाक देव आमकां सगळें सोंपेपणां दिता आनी आमकां उदीक आनी उदीक खालती सावंक सोयीक दिता. आमचे जिवितान उदोवे आमी लागीं येवंक खालतिकायेन ताका विनोती करून आमचें जिवीत आनी दुसऱ्यांचे जिविताक बरेपण हाडूंक आमी दिसपोटी प्रार्थना करूंक आमकां ह्या मिसान खतखत्यान कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पयली सुवातेर जायते पावटी गोरवान बरोवन आमी पातकान पडल्या दुसऱ्यांचे आमी वायट आदारलां दुसऱ्यांचे वायट चिंतलां वायट उद्रुश्ट आमी केलां. असल्या पातकांची दूख धरून देवान एकामेका लागीं बोगसोरे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या सगळ्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोरान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओमसो प्रात ओमसो मोड प्रात हे पासत भाग्यून सदांच्या कुवार मरीत सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुम्या काकूत कोर प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा ह्या प्राचीत काळाचे समोरमणेन जेजूच्या कोश्टा मरणाचे आनी पुनर्जिवनपणाचे परबेन भोक्तीन आनी दोबाशान वांटो घेवंक आमी तयार जाता. तर पास परबेचो पूर्ण फोड संतोशान भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रासूत चलयता सासणाच्या सासणांक. ओझेयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचो. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा आपल्या दोर्दीरपणांतल्यान ती म्हाका सोदतली. येयात सर्वेस्पराशी परतून वचूया. ताणें आमचे कुडके करून उडयले पूण तो आमकां बरी करतलो. ताणें आमकां दोर्नीर शेवटिलीं पूण आमचे गाय तो बांदतलो. एका व 2 दिसां भितर तो आमकां नव्यान जिवंत करतलो. तिसऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे मुखार जियेतले. सर्वेस्पराची ओळख घेवंक मन लावया.
फांत्या पोरी तो दुबावेन येतलोच, ताचो निर्णय उजवा पडी फांकतलो. दोखटो येता तसो तो येतलो. जमीन भिजयतल्या वसंताच्या पावसा वरी तो देंवतलो. एफ्रामा, हांव तुका कितें म्हूण करूं? जुदा, कितें म्हूण करूं हांव तुका? सकाळच्या कुपा सारको रोखडोच ना जातल्या दोवा वरवीं हो मोग तुजो. ह्या खातीर प्रवद्यां वरवीं हांवें तांचे कुडके केले. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां हांवें तांकां जिवेशी मारून उडयलीं. कित्याक म्हाका योद नाका, मोग जाय. होम नाका, देवाची कोरी ओळख जाय. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी. म्हाका योद नाका, मोग जाय. पोतून म्हणुया, म्हाका योद नाका, मोग जाय. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. बो कोणवाला देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचें कोल दिवन म्हाका नितोल तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब, म्हाका योद नाका, मोग जाय. योदनांत म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळना. होमूय भेटोवन दिल्यार तुका संतोश भोगना. एक योन तुका मानता, कोणती बरीत काळीज. चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट पडोनाय. जबाब, म्हाका योद नाका, मोग जाय. सियोनाक उपकार करून मोयपास दाखय सायबा. जेरुजाल्या दुर्गा नव्यान बांदून तूं दी. तेन्ना योद आनी होम तुका मानवतेले. पाडकुले हाण तुका वेदी ओंपून दितेले. जबाब, म्हाका योद नाका, मोग जाय. उदकाराक उबीं रावया. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपूण सात्वीक म्हूण समजून आपणाचेरूच पाती येताले आनी हेरांक लेखी नासले तसल्यांक जेसून अशी एक वोपार सांगली. दोग मनीस, एकलो फारिसेव आनी दुसरो दोन वसूलदार, मागणे करूंक देव मंदिरांत सोडून गेले. फारिसेव नीट उबो रावन असो आपल्या मनांत मागणें करतालो, देवा, हांव हेरां मनशां सारको न्हय. ते चोर, नागवणे, अन्यायी, पडदुवारी, ह्या त्या दोन वसूलदारां सारको हांव न्हय म्हूण तुका आर्गां दिता. हांव सातोड्याक 2 पावटी उपास करता. म्हजे कडेन आसा तितल्याचोय 10वो वांटो फारीक करता. तो दोन वसूलदार आपलो पयस उबो रावन दोळे पुरयान वयर काडिनासतना ओड्डें बुडोवन अशें म्हणटालो, देवा, हांव पातकी मोशी काकलूत कर. हांव तुमकां सांगता, देवाक मानता तसलो जावंक वो आपल्या घरा परतलो, पूण न्हय तो दुसरो. कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हाका योद नाका, मोग जाय. बाबा भयण, ओजियस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतली ही उतरां आमी दर दिसाक जायते पावटी प्रवचनान वापरलेली आयकता. आमी दर दिसाक मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक देव मंदिरांत येता. आमचें मन काळीज देवाक आर्गां दिवंक, देवाक दिनवासूंक, जे आमी कार्य करता, जो आमी वावर करता, जे आमी जिवीत जियेता, जे आमी कुटुंबीक वावरांत आमी मिसळ जाता, जे संवसारांत आमकां देवान जिवीत दिलां, ह्या सगल्या देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवंक हे देव मंदिरांत येता.
पूण जायते फावटी बाबा भयणीनो आमचें मन घडीक देवाक आर्गां दिवचे परस दुसऱ्यांचेर शिराप सोडूंक, दुसऱ्यांक शिक्षा दिवंक, दुसऱ्यांक आमी ओदीक आनी ओदीक आमच्या मनांत तांणी कितें केलां ताचेर विंगास काडूंक आमी देवाक घडीक प्रार्थना करूंक ह्या देव मंदिरांत येता. जायते फावटी दुसऱ्यांचो राग धरून आमी देव मंदिरांत हे मिसाचे समोर उमेद वांटो घेता. आज जिसो आमकां दोगां मनशांची किरीत भाशेन आपले वेपारींनी देख दिवन आमचें मन उक्तावें कोत्ता आनी उजवाडाक हाडटा. जायते फावटी घडीक आमी फारिसेवा भाशेन ह्या संवसारांत सगल्यो वस्तू आमी बऱ्यो करता त्यो सांगता. आमी घडीक म्हणटा आमी अन्यायी न्हू, आमी नागोवणे न्हू, आमी दुसऱ्यांचें चोरिना, आमी दुसऱ्यांक नागयना, आमी दुसऱ्यांचें किकोन करिना अशें आमी घडीक देवाक प्रार्थनांनी सांगता. वो आमी हें तें धर्म दान करता, आमी दुसऱ्यांक भेटयता, आमी दुसऱ्यांक पावता, दुसऱ्यांक मजत करता अशें घडी आमचें धोरण जाता. हाजीचो आमकां उगडास करता खालतीकायेन मागणें केल्लें आनी जो मनीस आपणाकूच खालती करता ताचें प्रार्थन देव व्हडे कुशीन आनी व्हडे मनान मानून घेता. आमी बाबा भयणीनो गोरविश्ट मनान तो देवा मुखार आयली जावं गोरवाक आनी देवाक सोद ना अशें आमी म्हणटा. गर्व आमचें जायते फावटी आमकां देवा सोशिल्लें पयस व्हरता. आमी जाणा देवचार जेन्ना गोरविश्ट जालो आपल्या सांगात्या बरोबर देवान ताका आपल्या सोशिलो पयस ताका काडून उडयलो. कित्याक देवा सारको जावंक ताणें येवशिल्लें. आमी आमची पयली बाप आदाम एव ती गर्वान भरली. देवा सारकी जावंक ताणें येवशिल्लें. आमच्या जिवितान घडये गर्व आसून आसा. आमच्या जिवितान घडीक आमी अशेंच करूंक सोदता. आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखयता. आमी घडी त्या सुदरेर बसून दुसऱ्यांची नीट करूंक सोदता. आज देव आमकां उगडास करता खालती जाव. सगळे तुज्या जिवितान देवाक आर्गां दी. उदीक आनी उदीक देवा लागीं काकलूत माग. तेन्नाच की देव तुका बरेपणान भरतलो. त्या दोन वस्तुदारांत पयले सुवातेर ज्या समाजान ते जियेताले तो समाज तांकां किकोन करतालो. तांकां आपल्या नदरे मुखार दोरी नासलो. ते पातकी म्हूण सजमतालो. तांकां समाजान कसलोच मान रेस्पेद नासलो. असल्या मनशाक ताचें प्रार्थन देव आयकता. कित्याक खालतीकायेन देवा मुखार तो येता आनी आपूण पातकी म्हूण ओळखून देवा लागीं बोगसणें मागता. जी खालतीकायेन मागणें केल्लें, जी विनोती केल्ली ताचेर देव उदीक नदर घालता आनी ती देवाक मानता. आमी सगळीं खालतीकायेन आमचे पातकाचे बोगसणें मागुया आनी देवा लागीं आमकां किरीत भाशेन ह्या प्राचीत काळान बोगोस म्हूण मागुया. आमचें पातकी जिवीत नवसरुया. आमी नवसरलेलीं मनशां कशीं जावया. आमी उदीक गोरविश्ट न्हय पूण देवाक मानता ते भाशेन आमचें जिवीत सारुया. बाबा भयणीनो आमी योद्न हांगा भेटूंक येता तेन्ना खरेंच मोगान आमी योद्न भेटयता जाल्यार आमकां विचार करुया. खरेंच आमच्या पेल्याचो आमी मोग करता. खरेंच जाणें म्हाका दुखयला, जाणें म्हाका पिडापीड दिल्या, जाणें म्हाका किकोन केला, जाणें म्हाका भायर आयला ताका बोगसूंक हांव तयार आसां. ओ हांवें बेश्टेंच ताचे पासत प्रार्थन केलें आनी हांवें तर ताणें केल्ली दूख, ताणें म्हाका दिल्ली पिडापीड हांव तर विसरूंक ना, बोगसणें दिवंक तर हांव तयार ना. सगळेंच निर्फळ. बाबा आज आमकां उगडास करुया. देवा किरीत भाशेन आमचो योद्न नाका, आमचो मोग जाय. आमी उदीक मोगान दुसऱ्या सोबे वागणूक करूं, उदीक दुसऱ्या पासत मागूं. खालतीकायेन देवा सोबे येवंक आनी आमची भेटोवणी उदीक देवाक मानता तसली जावंक आमकां पयले सुवातेर खालतीकायेन भर म्हूण देवाची कृपा आमकां सगळ्यांक मागून घेवया.
मोशा बाबा भयणीनो, हे मोशा आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा दवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या दोयाळ बापा, नितोड जाल्ल्या मोनान आनी काळजान तुजे गूढ समरुमूक तूं आमकां फावो करताय. वर्सान बरोस पास्कांची परब भायल्या दबाज्यान समरुमताना काळजाचे खुरे बुक्तीन तुका वंदूक आमकां कुरपा दी. हे आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सूर काडयेन सोताय आमी तुका दिन वासून फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमची कुडीक आमी दडवून दिताना अगुणाचें तूं बोड मोडटाय. आमची मोना उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचें नाम आमकां दिताय. त्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र दलबराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंचोरगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उंचोरी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगो. आपलीच कुशीन कुश मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे. तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोराचे रोगोत. पातकांचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूड पोरगोटुया. तुझ्या कोसाळांतली पुनोची मोठपणा पळोवपी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वोदारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माये सांगाती सपोती बागयोन सुसे बागयोन धर्मदुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर बंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक.
खालतिकायेन देवाक केल्ली विनोती देव खिरीत भाशेन मानून घेता. ह्याच मनान आमच्या दुस्मानांक भोगसून आमी खिरीत भाशेन देवा सोशी अदीक आनी अदीक लागशिल्ली इश्टां जावंक जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव उवीस जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतल्या सर्वेस्परा सुर वायटांतल्या आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान अत्रेकतांव तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दिशा दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसगार आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय सासणाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. संवसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे संवसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे संवसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुगले आमी सुभागी. आत्मीक कुमयावा खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तुंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारान घेवन शोकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केलीच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Shiva
Jesu, kurir kalzat mocia. Tu sohatla, ekins gut geht Jesu. Gott furt loyo, kuris alyo nirmol, ad kache kol, maka furt la saiba. Maka hatlay, nirmol kurun dohon, ad kache kol, maka furt la saiba. Maka hatlay, nirmol kurun dohon. दोळ वर्सूदार पयस उबो रावन ओड्डें बुडोवन अशें म्हणटालो, देवा हांव पातकी मोशी काकलूत कोर. प्रार्थुया. काकलूत सरा देवा आमच्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादाच्या संस्कारा वरवीं दिसान दीस तूं आमकां दादोशी करताय. तो सदांच जिव्या बाबार्थान आनी काळजाची खरी भोगतीन आमी घेसो कोर म्हूण मागतांव. आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं आनी सोर पदवेदार दिव. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून खालतिकायेन जिवीत सारूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. तुझी गोड मोसो